पहिले वाचा धर्मदत्ताची कृत्या verse 4 32 तान 37. बाबार्थांचो तो मेळ एक काळजाचो आणि एक मनाचो जाल्लो. तांचे मदे कोणूच खंयचेय एक वस्त आपणाचे मन लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. धर्मदूत व्हड समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आणि लोक तांकां वर्त्या मनान लेखतलो. तांचे मजे गरजेवंत म्हणलो कोणी नासलो. भुंयबाट आणि घरदार आसलेली आपणाची पोरां विकून मेळटलो दुडू हाण धर्मदूताच्या पांयां सरशी दवरतली आणि धर्मदूत हेर एकल्याक ताचे गरज देखीत तो वांटतले. अशे जेजू नांवाचो स्रीफ गांवचो एकलो लेवीत आसलो आणि ताका बारनाबास म्हणजे बुजवण दितलो म्हूण धर्मदूतांनी आनेक नांव दिलें. हाणें आपणे शीक विकले आणि मेळिल्लो दुडू हाण धर्मदूताच्या पांयां तळा दवरलो. शुभवार्ता जोआंव 3 7-15. जेजू निकोदेमाक म्हणालो, तुमी परत्यान जल्म जेय म्हण हांवें सांगले म्हणून आजा पावा नाका. वारें आपणाक कुशी आसा तें व्हालता, ताचो आवाज तुका आयकता तरी पूण तें खंय थावन येता आणि खंयसर वेता तें तूं नेनाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्माल्या हेर एकल्याकी अशेंच घडटा. निकोदेमान विचारलें, हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें? जेजून ताका जाप दिली, इस्रायेलांत एक शिकोवणदार तूं, तरी ह्यो संगती तूं नेनाय मू. सतत हांव तुका सांगतां, जें कितें तुमी जाणा आसात तें आमी उलयतांव, आनी जें कितें आमी केलां त्या विशांत आमी साक्ष दितांव. तरी पूण आमी दितांव ती साक्ष स्वीकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सतमानिनात, तर सर्गीच्या संगती विशांत हांव सांगूंक जाल्यार कशें तुमी म्हाका सतमनतल्यात? सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणीय सर्गींतावन सोडून गेलो ना. जशें मोइजेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो, तशें मनशापूत उंच उबारूंक जाय, तवळ ताका सतमनतल्या हेर एकल्याक सासणीक जिवीत लागतलें. नियाळ निकोदेम सोम्याक साक्ष दिता, तशेंच आमी ह्या पास्का काळार सोमी जेजू क्रिस्ताक उतरां आनी करण्यांनी साक्ष दिवचे. निकोदेम 3 फावटी जेजूक मेळटा. पयले फावटी तो सोम्याक रातीचे मेळटा. तो एक जुदेव अधिकारी आनी जुदेव नियमां विशीं हेळिल्लो, पूण तो सोम्या लागीं सता विशीं जाणा जावंक दिसाक येवना मुखार, पूण राती येता. तो सताच्या सोदेन सोम्याक सोदून येता. सोम्याच्या मिसां वेळार फारिजेव, सादुसेव आनी म्हालगाडे जेजू विरोध फिरोती करतना निकोदेम जेजू विशांत बरें उलोवन नीती करीत सोम्या विशांत बरी अभिप्राय उसारता. सता नीतीच्या वाटेर चलचे प्राक निकोदेम एक आदर्श. संवसारी जणवायेन भरलेल्या लोकांक संवसाराचे सर्गीचे जणवायाक आनी सताची सोदना करूंक निकोदेम एक प्रेरण.